मोगाच्यानो आमच्या पात्रोन बागियोन सान लॉरेन्स मार्तिराची परब समारंभाक आमी तयारी सुरू करतले. 31वेर आमची माडी म्हणटोच खाला सांत आंतोनी कॉपेलान जंय आमी माडी न्हेसयतले. 4:30 वरांचेर थंयतान पुरसांवान ही माडी इगोजेन हाडटले. माडीचेर आशिर्वाद घाल्ले उपरांत माडी चोडयतले आनी उपरांत मिसाचें बलिदान. ह्या वर्साक आमचो विशय जावन आसा अबायड इन मी, द पास्टरल लेटर थीम. तो ताचेर आमी नियाळ करतले नोवेनाच्या दिसांनी पयलेर ते 9 तारखेर मेरेन. नोवेनाच्या दिसांनी पावणी 5 4:45 आमचो तेस सुरू जातलो आनी तेसा उपरांत मीस. वेस्पराच्या दिसाक 9 तारखेर मीस 6 वरांचेर सांजे आनी त्या उपरांत फेस्ताच्या दिसाक मिसां हे परी जातली. पयली आमी 6 वरांचेर, दुसरें 7:30. ताच्या उपरांत 9 आनी मागीर फेस्ताचे मीस वो दोबाजीक मीस 10:30 वरांचेर. मिसा उपरांत पुरसांव आनी उपरांत आमी दोयऱ्याचेर आशिर्वाद घालतले. तेच भाशेन लोकांक बरेपण फावो करूंक सांजेचे 4 वरांचेरूय एक मीस आसतले. सगल्यांक तुमकां माई मोगाचो येवकार दिता ह्या फेस्ताक आनी नोवेनाच्या दिसाक येवन बागियोन लॉरेन्साची मोजत घेवंक आनी ताचेर भावार्थ आमचो वाडोवन ह्या वर्साक ताची कृपा घेवन दोयऱ्याचेर वावुरतल्या आमच्या सगळ्या भावा भयणींचेर आशिर्वाद मागुया आनी हो दोबाजो सांगाताक मेळोवन बरोबर फुलोवया. सो हांव उलयतां तुमी ह्या नोवेनाच्या दिसाक आनी तेच भाशेन फेस्ताच्या दोबाज्यान भाग घेतले म्हणून. Like, subscribe, and get notified.